इजायास साठ आणि तीन आवेसो सर्वेस्व राष्ट्रांची मुणसुबी करता. कोण तो एदोमा थावन येता तो क्रिमजी रंगाची वस्त्रां घालून भज्रा थावन येता तो कोण. दोबाजान नेसून आनी आपली पदवी शक्ती दाखोवन फुडें सरता तो कोण तर. हांवूच तो दयाळ विस्वाशीपण परगोडटा तो आनी सोडवण दिवंक शकता तो. तुजी वस्त्रां तांबडी कित्याक, तुजे कपडे दाखो पिळून आयिल्ल्या मनशांच्या कपड्यां सारके कशे जाले. दाखो हांवें एकल्यानूच पिळ्ळ्यो, म्हजे परजेंतलो एकलो पुर्यान म्हज्या वांगडा नासलो. देखून म्हज्या रागान हांवें तांकां पिळून काडली, म्हज्या क्रोधान तांकां पांयां तोळां मोस्तिली. तांचें रगत म्हज्या वस्त्रांचेर उसळ्ळें आनी सगळे म्हजे कपडे खतावल्यात. कारण सूड घेवपाचो दीस हांवें थारायला, फारीकपण घेवपाचें म्हजें वरस पावली. हांवें नदर मारली, म्हाका मदत करूंक ना जालो, हांव अजाप जालो. म्हाका तेंको दिवपाक कोणूच नासलो. अशें आसता म्हज्याच बावळ्याचें हांवें बळ घेतली आनी म्हज्याच क्रोधान म्हाका तेंको दिलो. म्हज्या रागान हांवें लोकांक पिळून काडले, म्हज्या क्रोधान हांवें तांकां पांयां तोळां मोस्तिले आनी तांचें रगत जमनीर व्हांवशें केलें. इज्रायलाचो इतिहास वाकडणेचें स्तोत्र. सर्वेश्वराच्या विश्वासी मोगाची कर्तृत्वां हांव वर्णितलो. सर्वेश्वरान आमचे खातीर केलां तितल्याय पासत इज्रायलाच्या घराण्याक ताणें दाखयल्ल्या व्हडा भलेपणा पासत, कोणवाळा येन ताणें केलां तितल्याय पासत ताच्या विश्वासी मोगाच्या मितमेर नासलेल्या देण्या खातीर हांव सर्वेश्वराची किर्ती गावन वेतां. कित्याक ताणें म्हणें, खरेपणी ती म्हजी पोरजा, म्हजी भुरगीं ती, म्हजो घात घेवपी न्हय. आनी तो जालो तांचो सोडवणा. सगळ्या तांच्या हाल उपद्र्यांनी एका निरोप्यान वो देवदूतान न्हय बगोर आपणूच येवन ताणें तांकां निवारलें. आदल्या काळांतावन आपल्या मोगान आनी कोणवाळायेन खुद ताणें तांकां सोडयली, तांकां उखलून धरली आनी उबान व्हेली. पूण ती कोलपोली आनी ताच्या पवित्र आत्म्याक ताणी तिडयलो. तेन्ना तो तांचो दुस्मान जालो आनी ताणेंच तांचेर झूज मांडली. पूण ताणें आदलो काळ मनांत हाडलो, आपल्या चाकरा मोयजेसाचो उगडास केलो. खंय आसा तर तो दर्यांतली तांकां वाटायली तो, खंय आसा ताच्या हिंडाचो राखणो, खंय गेलो तो आतां आपलो पवित्र आत्मो तांचे भितर घाल्लो तो. जाच्या मोहिमेवत बावळ्यान मोयजेसाच्या उजव्या हातान तांकां चलोवन व्हेली तो. सोर काळाक आपणाक मोहिमा जोडचे खातीर जाणें तांचे मुखार दर्याची उदकां वांटली तो खंय गेलो आतां. एका घोड्याक व्हरोण्यांतल्यान चलोवन व्हरतात तितले सोंपेपणी कसलीच आडकूळ नासतना जाणें तांकां चलोवन व्हेली आतां खंय पावलो रे तो. दोंगरातावन सकला मैदानार चोरवाक देवून येतल्या गोरवां भाशेन सर्वेश्वराच्या आत्म्यान तांकां विसोवाक पावयली. अशी तुवें तुजे पोरजेक चलोवन व्हेली आनी तुज्या नांवांक वोड किर्ती जोडली. स्वर्गार थावन सकला नदर मार, पवित्र आनी वैभवी तुज्या स्थानांत थावन पडली. खंय पावलो गा,
तुझो प्रेमाशेचो मोग आनी तुझी पदवी? कित्याक म्हूण थांबले तुज्या काळजाचे कळवळे आनी तुजी काकलूत आमची थांय? तूं आमचो बापूय न्हय गा? आब्रहाम आमकां आपली म्हूण घेना जायत, इज्रायल तसोच आमकां वळखना जायत, पूण तूं सर्वेश्वरा, तूं आमचो बाप, आमचो तारोग, अशें मागां थावन तुजें नांव, तुज्या मार्गा थावन कित्याक म्हूण आमकां अकड सरूंक दिताय सर्वेश्वरा? आनी तुजें भें धरिनात तसली आमी जावंक कित्याक म्हूण आमची काळजां धारून जावंक दिताय? तुज्या सेवकां खातीर, तुज्या दायजाच्या कुळां खातीर परतून ये गा? भोव थोडो काळ तुजे पवित्र पोरजेन तें दायज आपलें म्हूण भोगलें, पूण आमच्या दुस्मानांनी तुजें पवित्र स्थान पांयां तोळा मुस्तिलां। कितलो काळ आतां जालो जिचेर तूं आनीक राजवट चलयनाय, तसली पोरजा आमी जाल्यांव, तुजें नांव आनीक ना तसलो लोक। मळप पिजोन तूं देवून आयल्लोय जाल्यार कितलें बरें जातें, तुज्या दर्शनान पर्वत कापून वेता। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळटा।